सिरियसली घेवन हो इशू रेज केल्लो आसा. आता कितलेशेच म्हयने जाले एक्चुअली, आनी ज्या ज्या जाग्याचेर आमी इशू घेतलो हो तातूंत ते पळोवन लोकांनी आमकां कॉल करून आपल्या लोकॅलिटीन कितें कितें इश्यूज आसा रस्त्याचे ताज्या बद्दल आमकां सांगपाक लागले. तेन्ना मागीर आमी हो एक फॉर्मल कॅम्पेन कसो केलो. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा बीजेपीचे बुराक. आनी जितले आमी हो इशू काडटा तेन्ना सरकाराचो एक रिएक्शन येता, पूण ऑन द ग्राउंड व्हडलेशें कांय चेंज जायना. जेन्ना आमी पयलीं इशू काडपाक लागले तेन्ना सरकारान पॅच वर्क केलो. खंय खंय खूब कडेन माती सुद्दां भरून खड्डे पुरोवपाची म्हणजे इतली घाई केली. ताज्या मागीर इतलो प्रेशर आयलो की तांकां मंत्रीच बदलचो पडलो. आनी आतां मंत्री सुद्दां पीडब्ल्यूडी मंत्री सुद्दां आतां बदलिल्लो आसा. आनी ह्या पीडब्ल्यूडी मंत्री बाब दिगंबर कामत जे आसा, हीज होल फोकस शूड बी ओन्ली ऑन रोड्स. कित्याक आतां पीडब्ल्यूडीन पयलीं रस्तेय आसताले आनी ड्रिंकींग वॉटरूय आसताले. आज ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटूच वेगळो जाल्ले आसा. सो खरें म्हळ्यार बाब दिगंबर कामत सारक्या मनशान, जो नॉट जस्ट आमदार, नॉट जस्ट मिनिस्टर, पूण राज्याचो मुखेलमंत्री जावन आशिल्लो इतले 5 वर्सां, ताजे कडेन सुद्दां ही कामां जायना. हें पळोवन सामकें वायट दिसता. तरी पूण आमी आमची मोहीम चालू दवरल्या. बीजेपीचे बुराक कॅम्पेन इज गोईंग ऑन स्टील इन फूल स्विंग. पयलींच तुमकां अपडेट दिल्ली आसा की ऑलमोस्ट 50,000 पेक्षा चड आमकां लोकांनी सिग्नेचर दिल्ले आसा. आनी आवर टार्गेट इज 1 लाख. सो ही मोहीम चालू आसा. तरी पूण म्हाका दिसता जी परिस्थिती आसा ग्राउंडार आनी जशे तरेची घटना घडटा ताज्या बद्दल लोकांक ही जागृताय करपाक खूब गरजेची आसा. दॅट इज वाय वी डिसायडेड टू हॅव दीस प्रेस कॉन्फरन्स. आमचे बरोबर आसा आमचे जनरल सेक्रेटरी ऑर्गनायझेशन बाब श्रीकृष्ण परब. हांव मागता तुमकां 2 मिनटां तांणी सांगचे. सगळे मिडिया भावांक येवकार आनी सगळ्या गोंयकारांक नमस्कार. जशें वाल्मिकी बाबान सांगलें की आमी सगळ्या रस्त्यांची हालत पळोवन गोंयभर आमची बीजेपीचे बुराक ही कॅम्पेन लॉन्च केल्ली. मागीर आमी सायनींग कॅम्पेनूय स्टार्ट केली. जी सायनींग कॅम्पेन घेवन आमी घराघरांनी गेले, प्रत्येक दारादारांनी गेले आनी सगळ्यांच्यो लोकांच्यो सायनी घेतल्यो लेटरांचेर. आनी तेजो कावंट फाटले फावट आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवनूय सांगलेलो की 2-2.5 आठवड्यांनी आमी 50,000 वयर गोंयभर सायनी कलेक्ट केल्ल्यो. आनी आमी अशें एक्सपेक्ट केल्लें की आमी तो पर्यंत तरी ह्या सरकाराक जाग येतली. कित्याक प्रत्येक फावटी जर एका मनशाची कोण एका चुकी खातीर लज करीत रावता जाल्यार ती लज करता म्हणून तरी कोण काम करून ते सगळे आपलें काम सुदारपाचो प्रयत्न त्या मनीस करता, नॉर्मल मनीस करता. पण हे सरकार निर्लज्ज जाल्लें आसा. हे सरकार एरोगंट जाल्लें आसा आनी हे सरकार काम चोर जाल्लें आसा. कित्याक जेन्ना एक रस्त्या सारकी बेजीक नेसेसिटी ही गजाल आसा पळय, ती सारकी दिवपाक जायना आनी त्या खातीर लोक आवाज करता, तेन्ना तरी ते काम करून रस्ते सारके करपाचो यत्न तेंच्यांनी करपाचो आसता. आतां फाटल्या दिसांनी हांव तारीख घेता आयज, फाटल्या ऑगस्टान 21 ऑगस्टाक नवो कॅबिनेट मिनिस्टर आमकां गोंयांक मेळ्ळो आनी तेका ह्या पीडब्ल्यूडीचे कारभार तेज्या हातीन सोंपयलो गेलो. तेन्ना आमचो दिगंबर कामत जो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आसा तेणी खूब मिटिंगो घेतल्यो अशें आमकां तुमच्या प्रेस भावा कडल्यानूच, प्रेस मिडिया कडल्यानूच कळून येयलें की खूब मिटिंगो तेणी घेतल्यो. खूब जाणां कडेन तेणी अश्यो मिटिंगो घेतल्यो. फोटो सगळ्या लोकांनी चवथीतल्या दिसांनी पळयले आनी तेन्नाच तेणी सांगलो की आपलो पयलो ध्येय, पयलो आपलो टार्गेट आसतलो ते रस्ते सारके करपाचो. आयज 21 ऑगस्ट आनी आयज 29 सप्टेंबर, आयज पर्यंत जर पळोवपाक गेले जाल्यार कितलेशे दीस जावन गेले, म्हणजे मेजपाक गेल्यार 38 डेज जावन गेल्ले आसा आनी तासांनी मेजपाक गेले जाल्यार 900 वरां वयर तास जावन गेल्ले आसा. ज्या दिगंबर कामतान म्हटलेलें की आपूण फक्त 24 वरां भितर सगळ्या कामांक लायतलो आनी सगळे रस्ते सारके करपाक करतलो, तें आमकां खंयच दिसून येयल्लें ना. खंय यत्न सुद्दां जाल्लो दिसून येयल्लो ना की बाबा खंय तरी हे काम करता आनी खंयचे थोडे तरी रस्ते जाले सो आशा धरपाची की फुडले रस्ते सारके जातले, हे खंयसरूच आमकां दिसून येयल्लें ना. त्याच खातीर आयज म्हाका हे शब्द वापरचे पडले की तो सरकार काम चोर जाल्लो आसा बेजीक नेसेसिटी दिवपाक.
हेच सगळें चालू आसतना तेंचो सेवा पखवादा म्हणून कितें तरी एक इनिशिएटीव चालू आसा, त्या इनिशिएटीव अंडर ते बारीक बारीक कितें तरी इव्हेंट करता. हांव तेंचे कडेन तरी मागता, बाबा तुमचो सरकार कामचोर आसाच, पण ह्या सेवा पखवादाक तुम्ही कितें जो इव्हेंट करता पळय, आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराच्या बर्थडेच्या निमतान जे तुम्ही करता पळय, ती सेवा मातशी रस्त्याचेर करा. तुम्ही तरी मातशे ते चला आनी ते खड्डे भरपाचो यत्न करा, कित्याक तुमचो कॅबिनेट मिनिस्टर जो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आसा तो काम चोर जाल्लो आसा. आणि अशेंच न्हू, हांव फक्त होच पीडब्ल्यूडी मिनिस्टराक हांव काय म्हणना, कित्याक ही प्रथा प्रत्येक पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर कोण येता पळय ही प्रथा सदांच चालू उरता की ते शपथ घेतना सांगता की अशें करतले तशें करतले, पण मागीर फक्त गोंयकारांक मेळटा ते अश्युरन्स. रस्त्याची हालत हांव तरी पळयता तो म्हटल्यार पावसकराचो एक टायम आसलो तेन्नाच्यान अजून पर्यंत असोच आसा. पावसकर जालो, तेच्या उपरांत काबराल जालो, तेच्या उपरांत आमचो सीएम सर जालो, आनी ते आतां हो दिगंबर कामतूय आसा. पण कोणीच रस्ते सारखे करपाक आनी सेफ रस्ते दिवपाक गोंयकारांक यत्न करूं केन्नाच केल्लो आमकां दिसना. फक्त आमकां पानां पुसपाच्यो गजाली चलता आनी गोंयकारांक फटयतात. सो एक तर हो सरकार कामचोर आसा, नाजाल्यार एक तर सरकार हो एरोगंट आसा. आता खंयचे ते गोंयकारांनी चिंते. एरोगंट कित्याक म्हणटा, जेन्ना जर आपलें काम करिना अशें दिसता आनी कोण तरी तांकां दाखोवन दिता आनी तरी ते करिना जाल्यार तांचो घमंड दिसता, एरोगन्स दिसता आमकां. सो एक तर दोना भितरले एक कितें तरी आसा, एक तर कामचोर नाल्यार एक तर एरोगन्स. आतां तुमी डिसायड करचे गोंयकारांनी ते कितें आसा तें. आनी हांव मागता ते कितें आसूं, मातशें काय तेंचे कडेन जायना जाल्यार सेवा पखवादा ते लोक करतात पळय तुमचे, ते तरी मातशें करा आनी ते रस्ते सारके करून दिया आमकां. आतां एक एक्झाम्पल दिता हांव. एक एक्झाम्पल म्हटल्यार काल आमी सदांच उठून दाखयला. आमी फर्स्ट डे जेन्ना बीजेपीचे बुराकाची सुरवात केल्ली त्या दिसा तुमकां आमी सगळ्यांक दाखयल्लें की त्याच टायमार एक एम्ब्युलन्स थंयच्यान पास जाल्ली आनी ती एम्ब्युलन्स कशी खड्ड्याच्या रस्त्यांसून पास जाताली पळय ती तुमकां आमी रील करून आनी लायव्ह व्हिडिओ करून तुमकां दाखयल्ली. आतां जेन्ना हो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरान आपली चेअर घेतली, चार्ज घेतलो, तेन्ना त्यांनी पयलीं सगळ्यांक सांगलें की पयलीं पर्वरीच्या रस्त्याक जे कितें चल्लां पळय सर्वीस रोड कितें आसा पळय ते सारकें करतलो म्हणून तेणी सांगलें. परत आमी 2-3दा आमी थंय आमचो मोठो बीजेपी बुराकाचो कॅम्पेन केलो. फर्स्ट हांवें थंय लायव्ह केल्लें, मागीर आमी सगळे लिडर्स वचून थंय रोड ड्रायव्ह करून तुमकां दाखयलें की कितें हालत आसा आनी कितें वायट परिस्थिती आसा ती. तरी आसतना काल आमी एक इश्यू पळयलो, एक ट्रेजेडी, एक एक्सिडंट पळयलो आमच्या गोंयांत. ते म्हणटा ते पर्वरी म्हापसा रुटाचेर. त्या रस्त्याचेर काल एम्ब्युलन्स आसली, ती थंय खड्ड्यांच्या पुअर कंडिशन ऑफ रोड हेच्या खातीर ती पडली. आतां भितर पेशंटूय आसलो. सो हे जो एक्सिडंट जालो पळय हेचे क्रेडीट कोण घेता, की सगळ्या गजालींक गव्हर्नमेंट क्रेडीट घेवपाक फुडें आसता. हांव विचारता तुमकां की हेचे क्रेडीट कोण घेवपाक सोदता आतां, की त्या आमच्या लोकांक खातीर तर तुमी सेफ रस्तो दित ना. काल जी एम्ब्युलन्स पडली ते एम्ब्युलन्स पडली बिकॉज पुअर कंडिशन ऑफ रोड. आता तेजे क्रेडीट गव्हर्नमेंट घेवपाक शकता काय? ते क्रेडीट घेवपा खातीर पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर फुडें आसतलो काय ऑर सीएम फुडें आसतलो काय? कित्याक ही तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी. पीडब्ल्यूडी मिनिस्टराची रिस्पॉन्सिबिलिटी तर रस्ते सारखे करपाची आनी तो करता काय ना ते पळोवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी सीएमाची. सो दोगूय रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक रेडी आसा काय हो क्वेश्चन तुमकां विचारता आनी गोंयकारांक विचारता की हो ही रिस्पॉन्सिबिलिटी तेंची काय ना ती. कित्याक तेंची आमकां सगळ्यांक खबर आसा की तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी, कित्याक आमकां सेफ रस्तो दिवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी तेंची. एम्ब्युलन्स जी सारखी हेल्थ सर्व्हिसाचे हेचेर आसता, गरजेची गजाल आसता, तेका सेफ रस्तो बरो ट्रॅफिक मॅनेजमेंट दिवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी सरकाराची आसा. हे केल्लें आमकां खंयच दिसना. तेजो इम्पॅक्ट म्हणून काल आमी तो एक्सिडंट पळयलो आनी सांगपाक सोदता की त्या एम्ब्युलन्सान त्या टायमार पेशंटूय आसलो. सो तेज्या जिवाक कितें फुडें बरें वायट जालें, त्या टायमार समज तेका मेडिकल इमर्जन्सी आसली जाल्यार कितें जालें, तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो होय म्हाका क्वेश्चन रेज करपाक जाय. सो परत एकदा ही प्रेस कॉन्फरन्स जशी आमच्या वाल्मिकी बाबान सांगली, ही प्रेस कॉन्फरन्स फक्त गव्हर्नमेंटा खातीर नासली, ही गोंयकारांक खातीर आसली. सो हांव गोंयकारांक परत एकदा सांगता, हेंकां आमच्या जिवाची कांयच पडलेलें ना. एक तर हो सरकार कामचोर जाल्लो आसा ऑर हो एरोगंट जाल्लो आसा, कितें तें तुमी चूज करा. आनी ही तशीच ही प्रेस कॉन्फरन्स गव्हर्नमेंटाकूय आसली की निर्लज्ज जावं नाकात, आता तरी मातशें रस्त्यांचेर काम करा आनी ते रस्ते सारखे करा. कित्याक आमच्या जिवाचे पडलेलेच ना. आता एम्ब्युलन्सीन कोण पेशंट ट्रॅव्हल करता, एम्ब्युलन्स ट्रॅव्हल करता, तेंचेय तुमकां पडले ना. सो मातशें जागे जाया, निर्लज्ज जावपाचें सोडा. देव बरें करूं. स्मार्ट सिटी म्हळ्यार फक्त म्हाका दिसता 1200-1300 कोटी मोडून
हाजे फक्त कॉन्ट्रॅक्ट दिवपाचें काम आशिल्लें. पणजेच कांयच बदलूंक ना. पणजेन अजुनूय फ्लडींग जाता, अजुनूय सुवेज ओवरफ्लो जाता, अजुनूय रस्त्यान खड्डे पडटा. आमकां स्मार्ट सिटी प्रपोजल सांगिल्लो सगळ्यांक तेन्ना म्हणिल्लें की सगळे रस्ते कॉन्क्रिटाचे जातले म्हणून. कितले जाले कॉन्क्रिटाचे? ऑलमोस्ट 80% रोड्स आर स्टील ऑफ एसफॉल्ट आनी ते एसफॉल्टाचे रस्ते तातूंत खड्डे जाता आनी तातूंत परत खणप जाता ह्या कामा खातीर त्या कामा खातीर. सो हो जो स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट जो आसा हो फक्त एक स्मार्ट सिटी स्कॅम जाल्लो आसा आनी म्हाका दिसता हे सगळ्या पणजेकारांनी पळयलां आनी सगळ्या गोंयकारांनी पळयलां. सो इनफॅक्ट एकदां कोणे तरी खंयच्या तरी मंत्र्यान म्हणिल्लें की आतां आमी असले स्मार्ट सिटी आनी एकाय शहरान करतले. त्या शहराच्या लोकांनी म्हळें नाका नाका आमकां स्मार्ट सिटी नाका, आमचो शहर आसा तितलोच बरो. म्हणजे अशी परिस्थिती जाल्ली आसा गोंयान की लोक म्हणटा की असले प्रोजेक्ट आमचे कडेन हाडूच नाका कित्याक जे आमच्या हातान शहर आसा ताजे सुद्दां तुमी पाड घालतात म्हणून. आनी इट इज आय थिंक द प्रायम एक्झाम्पल ऑफ करप्शन ऑन अ नेशन वायड लेवल. फक्त गोंयाचीच परिस्थिती न्ही पूण 100 स्मार्ट सिटी आमकां दितले म्हणून माननीय पंतप्रधान मोदीजीन म्हणिल्लें. आज कितले स्मार्ट सिटी आसा कोणूच उलयना. सो हाजेर म्हाका दिसता परत एकदा लोकांनी दखल घेवपाची गरज आसा. ज्या लोकांक आमी निवडून हाडटा ते आमी कित्याक निवडून हाडटा ती कारणां पयलीं आमी चिंतूंक जाय. आनी निवडून हाडटकच ही कामां कितें करतात आनी आमचे लायफ आनी आमची परिस्थिती कितें उरता तें चिंतून दिवंक जाय. तेन्नाच म्हाका दिसता आमी लोकशाही घेवन आमकां कितें तरी ताजो एडवांटेज जातलो. नाजाल्यार 5-5 वर्सांनी मतां मारून जर आमकां असलेच रस्ते, असलेच खड्डे आनी असलेच शासन मेळ्ळें जाल्यार म्हाका दिसता लोकशाहीचो कांय फायदो उरूंक ना. एकूच एड करता हेचेर हांव. तुमी म्हटलें स्मार्ट सिटीचे कितें तुमी उलोवपाक शकता. हांव एकूच सांगपाक सोदतां की स्मार्ट सिटीक आमच्या पणजे शहराक स्मार्ट करपाचो यत्न न्हू जाल्यार हो स्टुपीड करपाचो यत्न असो म्हाका दिसता. कित्याक हो स्मार्ट सिटी प्रोजेक्टा पयलीं हो पणजे शहर बरें स्मार्ट आसलें, हुशार लोकूय हुशार आसले आनी सिटी आमची स्मार्ट आसली. फक्त आतां लोक हुशार उरल्या बट सिटी जी इन्फ्रास्ट्रक्चर वायज आसा पळय ती सामकी स्टुपिडनेसा कडेन गेल्ली आसा. कित्याक आमी सगळो तुमी जो आतां सांगले तें आमी पळयल्लें आसा की सगळे यत्न वेस्ट जाल्ले आसा, पयशांचो करप्शन जाल्लो आसा आनी पयशे जशें उदक भरता आमच्या पणजे सिटीन आनी मागीर ते वयता तशें त्या उदकान ते व्हांवल्ले आसा. तेच्या भायर आनी कांयच ना. न्ही आतां भारतीय जनता पार्टी परत परत डबल इंजिन म्हणटात. पणजेन तांचो ट्रिपल इंजिन सरकार आसा. म्युनिसिपालिटी तांची आसा, आमदार तांचो आसा आनी CM तांचो आसा सेम पार्टीचो. सो आय मीन गव्हर्मेंट तांचे आसा प्लस सेंट्रलाकूय तांचे आसा. म्हणजे मेंबर ऑफ पार्लमेंट सुद्दां भारतीय जनता पार्टीचो आसा नॉर्थ गोवा. सो इतली इंजिनां लावन तुमचे डबे खंयच फुडें वचना अशें कित्याक जाता हें खरें म्हाका दिसता लोकांनी चिंतूंक जाय. आतां कॉन्ट्रास्ट पळयल्यार सेम अर्बन मॉडेल दिल्लीक आम आदमी पक्षान 10 वर्सां सरकार चलयलो. सगळ्या हातून इतलें बरें काम केलें. लायट, उदक, रस्ते, सुवेज, हेल्थ, एज्युकेशन. म्हणजे जे आम आदमी जे सामान्य मनशाचे सामान्य गोंयकाराच्यो ज्यो गरजो आसता न्ही ताजेर ह्या सरकारान काम करूंक जाय आशिल्लें. तें सोडून फक्त इव्हेंट मॅनेजमेंट चल्ला आनी भ्रष्टाचार चल्ला. म्हणजे कोट्यांनी रुपयाचो भ्रष्टाचार चल्ला आनी तो लोकांच्या दोळ्यांक उदक लावपाक आनीक कोट्याच्या रुपयाचे इव्हेंट मॅनेजमेंट जाता. जशें आतां बाब श्रीकृष्णान सांगलें सेवा पखवाडा म्हळ्यार कितें, तुमी कितले पयशे मोडून ते बी सरकाराचे मोडून. इट इज एक्चुअली सपोज टू बी अ BJPचो इव्हेंट पूण एक सरकाराचो म्हणून ताका एक ढोंग कसो करून आमचे टॅक्साचे पयशे ह्या सेवा पखवाड्याक तुमी यूज करतात. पूण लोकांची कामां कांयच जायना. एक तुमी जर रस्त्याचें काम जर केल्लें बरें खड्डे हें जावपाचें म्हाका दिसता लोक तुमची प्रशंसा करपाचे. सो इट इज ऑल जस्ट अ कंप्लीट म्हळ्यार फेसाड कसो जाल्लो आसा, फकाणां केल्ली जाल्लो आसा. लोक आतां फक्त रावल्या बाबा फुडलें इलेक्शन केन्ना बेगीन पावता काय म्हणून 1.5 वर्सां काय ताच्या पयलीं जाता काय म्हणून. कित्याक लोक भारतीय जनता पार्टीक विटिल्ले आसा सामके आनी तांकां केन्ना काय बेगीन गोंयचे भायर काडपाचो लोकांचो डिसिजन जाल्लो आसा. तुम्ही पळयतात GNH.
set. Love cell, it's inside. Drinking in the rhythm, what you're feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe.